पळय गेले फावटी जेन्ना म्हज्या वांगड्यांनी म्हज्या औषधार हाडलेलो त्या टायमाचेर आमी ऑलरेडी त्यांना सांगलेलें की हांव म्हाजो जो कार्यकाळ आसा आमचे अशें ठरलेलें आमच्या पंचायत मंडळाचें की 2.5 वर्सां सरपंच पद म्हाका आहलें आनी दुसरो बाकीचो जो सध्या पण ठरलेलो त्या प्रमाणे आयज म्हाजी जी कार्यकाळ आसली 2.5 वर्सांची ती सोंपल्या नंतर आमचो जो ठराव जाल्लो त्याच्या प्रमाणे हांवें ते शब्द दवरून हांवें ऑलरेडी आज सकाळी आयज डायरेक्टर ऑफ पंचायत पणजे तांचे कडेन म्हाजें रिझायन लेटर हांवें सुपूर्द केल्लें आसा आनी तुकाय खबर आसतली की सरपंच पद राजिनामा जो आसा हो थंय BDO एक्सेप्ट करिना पेडण्या तर तो हांगा दिवचो पडटा पणजे येवन पूण हांव आयज सकाळी DOP कडेन येवन हांवें म्हाजो राजिनामो जो आसा तो राजिनामो सादर केल्लो आसा. गांवांत तुमचेर अविश्वास ठराव 4 सदस्यांनी हाडला अशी सोशल माध्यमांतसून न्यूजूय व्हायरल जाल्या तेजेर तुमकां कितें सांगपाचें? पळय जशें तुका हांवें म्हटलां की सरपंच पदाचो राजिनामो जो आसा हो पण दिवचो पडटा पणजे डायरेक्टर पंचायत दिवचो पडटा. सो एक्चुली हांव आमच्या ठरल्या प्रमाणे आयज सकाळी एक्चुली ऑलरेडी राजिनामो दिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता तेजेर तूं म्हाका म्हणटाय की हांवेंनूय सगळ्याच्या बातम्यांत पळयलां की तांच्यानी म्हाजेर ठराव जो हाडला जो पेडण्या दिला पळय सो कदाचित तांकां खंय तरी खबर नासतली की हांवें ऑलरेडी दिला किंवा दिला म्हणून आनी तुमच्या सगळ्यांच्या जाणकार हांव सांगूंक सोदता की हांव जो आयज रिजायन करपाचो हांवें म्हाजो ऑलरेडी जो निर्णय जो आसा ऑलरेडी आमचो जो डेप्युटी सरपंच आसा ताच्या ऑलरेडी ताका कळयल्लें आनी ताका सकाळीं वॉट्सएप मेसेज केल्लो की हांव आयज सकाळीं 11 डायरेक्टर मंत्री वचून म्हाज्या सरपंच पदाचो राजिनामो सादर करतलो आनी ताणें म्हाका ओके म्हटलेलें आनी हांवें त्या वेळार ताका वॉट्सएप ताका केल्लेलें तरी पूण ताणें दिला राजिनामो म्हाजेर त्या औषधार हाडला जाल्यार हें हांवूय मातसो संभ्रमण आसा तेन्ना अशें कित्याक केलें काय म्हणून. थँक्यू. प्रजा आज अशें कितें जालें की आज तुमकां BDOन येवचें पडलें सकाळ फुडें पंच मेंबरांक सगळ्यांक 4 आयज येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां तशें तरी सांगलेलें आमच्या सरपंचान की आपूण नो कॉन्फिडन्स आपूण तुमकां हे डिझायन दितलो म्हणून तशें डिझायन दिवंक ना. सो एक्चुली तेचे टर्म आसा तो 1 तारखेक काबार जाल्लो पूण तेणी तरी दिवंक ना तो आनी 20 तेणी रोखडले म्हणून आमकां आयज तेचेर नो कॉन्फिडन्स हाडचो पडलो. आमची खंयची कामां आमची कितें करता तेन्ना आमी सगळ्यांक आमी लागीं घेवन आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन करता पूण तेन्ना आमकां अशें खंयच दिसूंक ना की आमकां केन्ना अशें कॉन्फिडन्सान घेवन कामां केली अशी म्हणजे कामां केली तेन्ना कामां अशी करूंक ना. ती कामां जावंक जाय आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन कित्याक आमी पंच आसा आमी खंय तरी एकामेकाक हें करून आमी कॉन्फिडन्सान घेवन सगळे हें करता आमकां म्हणजे वावरता आमी. सो तेणी आमकां केन्ना अशें कॉन्फिडन्सान घेवन अशें बाबा ही कामां करुया ती कामां करुया हें सांगूंक ना. कित्याक आमचोय वॉर्ड आसा तिचोय वॉर्ड सगळ्यांचे वॉर्ड आसता त्या वॉर्डाचेर कामां जावंक जाय जाल्यार लोकां आमकां विचारता तुमच्या वॉर्डान कितें कामां जावंक ना कितें जावंक ना सगळे आतां कितें फंड्स आसता तो आपूण युटिलायज करता. सो आमकां युटिलायज म्हणजे आमकां करपाकूच मेळना युटिलायज सो तेणी आपूण युटिलायज करपाक आमकां दिवपाक जालो न्हू तो दिना जालो. सो खंय तरी तो आपूण व्हडल्या पोस्टार आसल्या कारणान तो आमकां खंय तरी सायडीन दवरतालो आनी आपूण डायरेक्ट फुडें वयतालो म्हणजे आतां जर आतां आमचे आमदार आसा आमच्या आमदारा कडले सेम तशेंच जाता कितें डायरेक्ट आपूण फुडें वचून हें करता कित्याक आतां आमचो BJPचोच हे आमी BJPचे कार्यकर्ते सो BJPक धरून आमी कामां करूंक जाय सो ते BJPक धरून कामां जायना खंय तरी आमकां तेणी कितें म्हणून आमी आयज तेच्या नो कॉन्फिडन्स हाडलें आनी आयज म्हणचें म्हटल्यार तो आतां व्हडलो नेतो तेणी आमकां बारीक मनशाक तेणी आमकां घेवन चलोवंक जाय फुडें व्हरूंक जाय तेणी फुडें व्हरूंक ना. सो त्या खातीर आयज आमकां दिसलें की आमी आयज